दिवचले ट्रॅफिक सेलाचो घोळ पळोवपाक मेळटा। अजून तो जाग्यार पडलो ना। ITI कडेन अपघातांची परंपरा चालूच आसा। आळाबंद हाडपाक म्हण ट्रॅफिक पुलीस विविध आयडिया लढयतात। रमलर्स घातलेले ते काढले, स्पीड ब्रेकर घातलो पूण ताचो बोर्ड स्पीड ब्रेकराच कडेन। स्पीड केन्ना कमी करप? आता पुलीस रडार स्पीड गन घेवन उबे रावतले। तांकां कोण फारवता आनी कितले दीस ते पळोवपाचे। आमी जे सध्या उबे आसात तो बोड्डे रोड, मेन रोड जो म्हापसा बिचोलीम सांखळी हांगा वता। आनी हो जो रोड आसा तो ITI कडेन सामको एक्सिडेंट प्रोन झोन जाल्लो आसा। ताका लागून सध्या हांगा रमलर्सूय घातलेले, पूण कांय थळाव्या लोकांक त्रास जाल्ल्या कारणान ते सध्या रमलर्स काडलेले आसा। आनी आमी दाखयला की हांगा स्पीड ब्रेकर घातला की स्पीड कंट्रोलान उरच्या खातीर, पूण लोकांची जी स्पीड आसा ती कशीच कमी जायना। त्या खातीर आतां ट्रॅफिक पुलिसान सामकी हांगा स्ट्रीक एक्शन घेतलेली आसा। आनी हांगासर स्पीड रडार लायिल्लो आसा, तातूंत तांकां स्पीड लिमीट 50 दवरलेली आसा, पूण सामके लोक स्पीडीन हांगा येता। कित्याक तो रोड बरो आसा आनी ब्रॉडूय आसा, लोक सामके स्पीडीन येता। त्या खातीर हांगासर जे एक्सिडेंट जाला तातूंत खुबश्या लोकांक मरणूय आयिल्ले, हांगा खुबशे इंजर्डूय जाल्ले। आमी फाटीं दाखयल्ले की खुबशे लोकांक हांगा एक्सिडेंट जाल्या, पूण जे स्पीड जी लिमीट आसा ती लोक कोणूच पालन हांगा करिना। ताका लागून सध्या हांगा स्ट्रिक्ट ट्रॅफिक पुलिसान एक्शन घेतलेली आसा। आनी स्पीड रडार लावन जे वायलंट करता स्पीडीचो आनी ओवर स्पीडीन येतात तांचेर सध्या कारवाय चालू आसा। हांगा डेली सध्या स्पीड रडार लावन ट्रॅफिक पुलीस रावतात आनी तांचेर कारवाय करता। खुबशे लोक हांगासर ताचें उल्लंघन करता अशें आमकां दिसलां, कित्याक खुबश्या स्पीडीन लोक येता आनी हांगा तांकां ते धरून तांकां फायनूय घालता। पूण हेचेर कितें तरी कमी जावपाक जाय। हेच्या खातीर ट्रॅफिक पुलिसान हे स्ट्रिक्ट सध्या जे ड्रायव्ह आसा तो चलयल्लो आसा, तातूंत एक्सिडेंट हांगा कमी जातले अशें दिसता। पूण रोड बरो आसल्या कारणान लोक स्पीडूनय येता। ताचेरूय आनी एक हांगा स्पीड ब्रेकर जावपाक जाय फुडें हांगासर ITI कडेन। रमलर्स घालून कांय फायदो ना, कित्याक तर रमलर्सांचेर लोक सामके स्पीडीन येता। स्पीड म्हणटा ती फक्त स्पीड ब्रेकर घातल्या उपरांतूच कमी जातली। आनी हे जे ट्रॅफिक पुलिसान जो आपलो ड्रायव्ह चालू केला तो एक बरो ड्रायव्ह आसा अशें थोड्या लोकांनी सांगलां। कित्याक खुबशे लोकांक हांगासर इंटरनल रोडांचेर रेजिडेन्शियल एरिया आसल्या कारणान तांकां भायर भितर येवपाकूय त्रास जाता। तितून जे ट्रॅफिक पुलिसान जो आतां सध्या ड्रायव्ह चालू केला तेचेर लोकांनी तोखणाय केली। हांव पंकज अमृतकर, बिचोलचो रहिवासी आणि हांव हांगा येयल्लो आसा हायवेचेर, आमच्या बिचोले ते सांखळी हायवेचेर। हांगा ट्रॅफिक पुलिसूय आसात जे आपले वेवस्थीत काम करतात आणि ट्रॅफिक रडार जो हे लायिल्लो आसा स्पीड लिमिटा खातीर तो खरेंच बऱ्या कारणाक लायिल्लो आसा। कित्याक हांगा ह्या रस्त्याक बरेचशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा। म्हाका दिसता हायवे जाल्ले तरी एक्सिडेंट खूब वाडल्या आणि बरेच लोकांक हांगा मरण सुद्दां येयल्या। थोडे आमचेच फ्रेंड्सा भितरले सुद्दां हांगा हे जाल्ले आसात, एक्सिडेंटाक कॉज जाल्लो आसा तांकां। इवन हांगा वयर तेंच्यांनी डिवायडर घातलो, पूण डिवायडर आसून सुद्दां थोडे तेज्या उपरांत सुद्दां एक्सिडेंट जाल्ले आसात हांगा। ना, कारवाय करता ती खरेंच बरोबर आसा, कित्याक प्रत्येकानी ह्या ट्रॅफिक रुल्साचे फॉलो करपाक जाय। जे लोक आसा ते थोडे उल्लंघन करता ते बरें न्ही, एक्चुली ते रावले ते आपली ड्युटी करतात, तशीच लोकांनी आपली ड्युटी करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।